न्यू एनसीबीचो प्रेसिडेंट अपॉइंट केला म्हणजे ते न्हू सी ओरिजिनली नॅशनलिस्ट काँग्रेस पार्टी शरद पवार आनी शरद पवारान म्हाकाच अपॉइंट केल्लो. आयज 3-4 टर्म जाले हांव आयज नॅशनलिस्ट काँग्रेस पार्टीचो प्रेसिडेंट म्हणून आहा. आनी रिसेंटली जेन्ना कितें एक हे येयलो तेन्ना शरद पवारान एक स्टेटमेंट दिलो की आमचो गोंया नॅशनलिस्ट काँग्रेस पार्टीचो जुझफ लिप डिसोजा इज द ओनली प्रेसिडेंट. सी शरद पवाराक इवन अपॉइंट केला ऑल द लिडर्स आमच्या नॅशनलिस्ट काँग्रेस पार्टीचे लिडर. ते म्हणल्यार आयज तेणी आमकां अपॉइंट केल्या. आयज आमकां अपॉइंट केला म्हणटकूच एज अ नॅशनलिस्ट काँग्रेस पार्टीचो प्रेसिडेंट म्हणटकूच सो शरद पवार आमचो सुप्रिमो. आनी शरद पवाराक म्हणटा ते फूल रायट आहा की बाबा कोण प्रेसिडेंट न्हू तो. आयज एक क्वेश्चन असो आयलो तूं म्हाका मुगले आयज म्हाका प्रश्न की प्रफुल्ल पटेलान श्री प्रफुल्ल पटेलान आयज ताका एक शंभू म्हणून ताका कोणें अपॉइंट केलो म्हणून. सी नॅशनलिस्ट काँग्रेस पार्टी एकूच ओरिजिनली एक आनी आमचो लिडर शरद पवार. आनी शरद पवारान जो आयज आख्खे हे पार्टी शरद पवाराचेर चलता. पूण जो प्रश्न हो जालो की आयज प्रफुल्ल पटेलान शंभू म्हणटा ताका आयज अपॉइंट केला की एज अ पार्टी प्रेसिडेंट म्हणून. हांव तेजेर कांयच उलोवना पूण एकूच सांगूंक वता तें हो शंभू हो भुरगो हो जो आयज प्रफुल्ल पटेलान ताका नॅशनलिस्ट काँग्रेस पार्टीचो प्रेसिडेंट म्हणून अपॉइंट केला म्हणटा अशें जाल्यार हो भुरगो आमच्या ऑफिसान काम करतालो एज ए क्लार्क. आनी तो आमच्या ऑफिसान काम करतालो म्हणटा फायनली आयज जरी तर प्रफुल्ल पटेलान हेणे जर आयज ताका तर अपॉइंट केला जाल्यार म्हज्यान तेजेर कांयच म्हणून जायना. की फाल्यां जो 5 तारखेर आमची दिल्ली मिटींग आहा सगळे लिडर आनी तशेंच MP MLAs जो नॅशनलिस्ट काँग्रेस पार्टीचे आनी तशेंच आयज स्टेट नॅशनलिस्ट काँग्रेस पार्टीचे प्रेसिडेंट सगळे फाल्यां परवां 11 वरांचेर दिल्ली हाजीर जातले मिटिंगेक. आनी ते मिटिंगेक आयज शरद पवारान म्हाका आपयला. सो एज अ रिस्पेक्ट दिवन हांव मिटिंगेक वयतलो. पूण हांव इतलेंच सांगता आमचो लिडर म्हणटा तो नॅशनलिस्ट काँग्रेस पार्टीचो आनी नॅशनलिस्ट काँग्रेस पार्टीचो सुप्रिमो म्हणटा ते शरद पवार. आनी हेजेरूच आयज आमी हाल्या शरद पवारान तर म्हाका कितेंय तर सांगलें बाबा तूं पार्टीचो प्रेसिडेंट न्हू तुजो आउट. आय एम विलिंगली आय एम रेडी टू गो. दॅट इज एब्सोल्युटली